मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजूच्या काळात जोर एक धर्मगुरू नवो धर्मगुरू नव्यान धर्म स्थापतना ताका एक खास मागणें दितालो. आमी लोकांचे सोबत आयकलां की जेन्ना जेजू आतां शिश्य एक सुरले आसलेत, जेजू शिश्य जेजूशी आयले मागूंक लागले, लॉर्ड टीच अस टू प्रे. गुरुची आमकां मागणें करूंक शिकय. तेन्ना जेजून तांकां हें मागणें शिकयलें आमच्या बापा. हाचे सोबत ना जेजू आमकां दोन वस्तू आमच्या फुडें घालता. पयलें म्हणजे आमी जायत चिंतात जेन्ना आमी देवाशी येता, जायत कपेलांक इगोर्जींक आमच्या खास कुळींत जायतो बोड केल्यार मागणें कोत्ताना लांब लांब मागणें केल्यार देव आमचें मागणें आयकतलो. पूण जेजू म्हणटा हें चुकीचें. कित्याक ज्यो गरजो आमकां आसात ते आमच्या बापाक माहिती आसात. जेजू म्हणना आमी हे लांब मागणें करचें न्हय, पूण बोड करनाकात म्हणटा. आमी लांब मागणें कोत्ता, पूण तें भावार्थान तें भितरलें आसल्यार तें गरजेचें. आनी अशें मागण्यान जेजू आमकां सांगता की आमचें मागणें आमच्या बापाय धाकटें मागणें आहा तें, चड बोड व्हडलें ना तें, धाकटें आहा तें. हें मागणें जेजू म्हणटा हें मागणेंच न्हय, इट्स अ वे ऑफ आवर लायफ. कशें आमी आमचो जीव सारूंक जाय हें मागणें आमकां स्पश्ट करता. आमी सदांच ओळखून घेवंक जाय की देव आमचो बाप, त्याच प्रमाणे आमकां रचल्यात आनी तोच आमकां सांबाळटा. आमकां सदांच आमचो दिसपडो म्हणजे कुडीचे गरजो आनी आत्माच्यो गरजो ते आमकां सदांच दिता. तर हें आमी ओळखून घेतल्यार की देव आमचो बाप, ताचे आमचे मदें खूब संबंद आसा. तशें जाल्यार आमी सगळीं देवाचीं भुरगीं. जेजू म्हणटा आमी सगळे एकामेकाचे सांदे. वी आर ऑल लिंक्ड टू इच अदर. म्हणटकच जर अशे पळय आमचो देव मोग करता तर आमी ताचो मोग करूंक जाय. आनी मोगाचो एक भाग म्हणजे दुसऱ्यांक भोगसूंक. आमी आयकलां जशें आमी दुसऱ्यांक भोगशिता तशें आमी मागता देवा लागीं आमचीं पातकां भोगोस. पूण ही गरजेची वस्त म्हणजे आमी दुसऱ्यांक भोगसूंक जाय. कित्याक आमी एकामेकाचे सांदे, आमी दोगांय भाव भयण. तर हाज आमी खास हे मागणी करतना मिसाच्या वेळार आनी घरां मागणी करतना आमी मानून घेवंक जाय की दीस इज आवर वे. अशीच आमी जीव सारूंक जाय. नाजाल्यार आमी मिसाक मागणी करता, घरां मागणी करता, ओके. पूण जर आमी मानून घेतल्यार अशें तर आमी जीव सारूंक जाय तर आमचें जिवीत बदलतलें. आमी मानून घेता देव आमचो बाप, आमी सगळे एक. तर ही जेणी हें कृपा आज आमी देवा लागीं खास मागुया.